बरं. हा कोळासे सरमाळे येथील रस्ता बऱ्याच वर्षापासून जो प्रलंबित होता तो रस्ता आमचे विद्यमान आमदार आर्लेकर यांनी पुढाकार घेऊन विशेषतः आम्हाला पूर्ण करून दिला आणि आमची चांगली सोय झाली, याबद्दल त्यांना मनापासून धन्यवाद. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव म्युनिसिपालिटीन आसा, जे आयज हांगासर ह्या वॉर्डार आयज खूब वर्सां जालीं की हांगासर रोडाचें हांगासर काम म्हाका दिसता केन्ना लक्षांत नासलेलें खंयच्या एमएलए 99 पासून, म्हणजे आतां कितलीं वर्सां जालीं ती आतां 25-30 वर्सांचे रोड आतां हांगासर कोणी पळोवंकूच नासलेले ते रोड आयज हांवें करून दिल्ले आसा आनी ते हांगासर हे ऑलरेडी रोड जाल्लो आसा आनी हांगासर ते आमी रोडाचे इनॉग्रेशन करपाक हांगासर येयल्ले आसा. ताका उपस्थित आसला आमचो कावन्सिलर आमचे, तशेंच आमचो भटजी गांवचो आनी तशेंच सगळे म्हजे धडाडीचे कार्यकर्ते आनी यूथ. आयज खुबशीं कामां अशीं रखडलेलीं, खुबशीं अशे रोड 40 वर्सांचे पासून रोड आयज हे 25 वर्सांचो हो रोड. खुबशे रोड अशे करून दिल्ले आसा जे आयज कोणाचें लक्ष नासलेले ते आयज हांवें ते तेंचे जे लोकांची गरजो आसा त्यो गरजो आयज फेडलेले आसा. आनी अशीच म्हजी कामां आसतलीं जे आयज खंयसर इतले वर्सां कोणाचें लक्ष नासलेलें ते हांगासर म्हजी हे वचोन हांगासर हांव ती कामां करून दितलो एज फास्ट. आनी जे आयज हांगासर काम करून दिल्लें आसा ते सगळ्यांनी अशे म्हाज्या वांगडा रावचे. हेजे फुडें बी आतां म्हाका तुमची गरज आसा तेन्ना हांव तुमकां उलो करतलो, त्या टायमार तुमी म्हाज्या वांगडा रावपाचें आनी जी कामां तुमची आहा कितें अडलेली जाल्यार ती हांव पूर्ण करून दितलो. इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. काम करून दाखोवचें, इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. बरं. हा कोळासे सरमाळे येथील रस्ता बऱ्याच वर्षापासून जो प्रलंबित होता तो रस्ता आमचे विद्यमान आमदार आर्लेकर यांनी पुढाकार घेऊन विशेषतः आम्हाला पूर्ण करून दिला आणि आमची चांगली सोय झाली, याबद्दल त्यांना मनापासून धन्यवाद. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव म्युनिसिपालिटीन आसा, जे आयज हांगासर ह्या वॉर्डार आयज खूब वर्सां जालीं की हांगासर रोडाचें हांगासर काम म्हाका दिसता केन्ना लक्षांत नासलेलें खंयच्या एमएलए 99 पासून, म्हणजे आतां कितलीं वर्सां जालीं ती आतां 25-30 वर्सांचे रोड आतां हांगासर कोणी पळोवंकूच नासलेले ते रोड आयज हांवें करून दिल्ले आसा आनी ते हांगासर हे ऑलरेडी रोड जाल्लो आसा आनी हांगासर ते आमी रोडाचे इनॉग्रेशन करपाक हांगासर येयल्ले आसा. ताका उपस्थित आसला आमचो कावन्सिलर आमचे, तशेंच आमचो भटजी गांवचो आनी तशेंच सगळे म्हजे धडाडीचे कार्यकर्ते आनी यूथ. आयज खुबशीं कामां अशीं रखडलेलीं, खुबशीं अशे रोड 40 वर्सांचे पासून रोड आयज हे 25 वर्सांचो हो रोड. खुबशे रोड अशे करून दिल्ले आसा जे आयज कोणाचें लक्ष नासलेलें ते आयज हांवें ते तेंचे जे लोकांची गरजो आसा त्यो गरजो आयज फेडलेले आसा. आनी अशीच म्हजी कामां आसतलीं जे आयज खंयसर इतले वर्सां कोणाचें लक्ष नासलेलें ते हांगासर म्हजी हे वचोन हांगासर हांव ती कामां करून दितलो एज फास्ट. आनी जे आयज हांगासर काम करून दिल्लें आसा ते सगळ्यांनी अशे म्हाज्या वांगडा रावचे. हेजे फुडें बी आतां म्हाका तुमची गरज आसा तेन्ना हांव तुमकां उलो करतलो, त्या टायमार तुमी म्हाज्या वांगडा रावपाचें आनी जी कामां तुमची आहा कितें अडलेली जाल्यार ती हांव पूर्ण करून दितलो. इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां सोंपयता.